हांव संजय कलंगुटकर नेरूल कोको बीच बोट एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट। आयज आमी 4-5 दीस जाले आमी आमचे गोंयकार भाव टॅक्सी ड्रायव्हर पळय त्रासान पडलेले आहा ते आमकां पळोवन जाले आनी तांकां लागून आमी आयज कोको बीचार पोट भरता जाले 95सून 98सून सगळे जेन्ना हांगा फस्ट एक गाडी सुट्टा पडटली वाटातली तेन्नाच्यान ते रेब्यांसून ते गाडयो घेवन कोको बीचार येताले आनी आमकां टुरिझम सायडीसून आमकां कांय बिजनेस येना, फक्त टॅक्सी ड्रायव्हर आनी पळय गायड पळय कोण घेनात तेंचेरूच आमकां पोट भरता। आमच्यो 250 बोटी आमच्या त्यो 250 बोटी आमचे सगळे पोट चलता टॅक्सी ड्रायव्हरांचे खातीर। आनी आयज तेंचो पळय डिमांड पळय आयज गोव्हर्मेंटा कडेन आहा न्हू, हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोव्हर्मेंटाक, गोव्हर्मेंट आमचोच आनी गोंयकार भाव आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर थंय आमचेच, थंय पळय कितें डिमांड करता न्हू तेंचो डिमांड मातसो पास करचो। कित्याक जे तर आमी तेंचो पास करीत न्हू जाल्यार आमचे गोंयकारपण हे उरतले। आनी आयज तर आमी तर एप तर म्हणटा ते येता म्हण आयकला, उबेर जावं ओला बीन एप तर येयले न्हू, तेजे ड्रायव्हर भायले आसतले। गोंयांत पळय कितें घडटा जर गोंयांत पळय खंयचे बरे स्पॉट आहा तांकां खबर नासचेना, आमच्या गोंयकारांक खबर आसता बाबा गोंया सांबाळूंक जाय गोंया ते आमच्या गोंयकारांक खबर आसता, भायल्यांक खबर नासता। त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोव्हर्मेंटाक तांकां एक तेंचे डिमांड आहा तो पास करचो म्हणून, कित्याक आमी तेंच्या घुस्तार पोट भरता आनी आमकां पळय तेंचे हाल जाता ते आमी पळोवनूच जाले। आनी आमचो टुरिझम मिनिस्टर आहा न्हू, जसो आमकांय हेल्प केला न्हू तसो तांकांय हेल्प करचो, कित्याक आमकांय तेणी आमचो धंदो आमच्या हातीन दिल्लो आहा, लोकलांच्या हातीन चलोनी म्हणून आमकां हें दिलां, सो हें तांकांय लोकलांक टुरिझम मिनिस्टरान सामोवन घेवचें म्हणटा एक रिक्वेस्ट। म्हाजें नांव अविनाश शिरोडकर आनी आमचो धंदो बोटीचो, ट्युरिस्ट बोट, तशेंच आमचे फिशरमॅनाचो धंदो। आनी हे जो म्हाजे रायट सायडीक आहा तो रोड जावन आमचो कोको बीचार। जेन्ना आमी ल्हान भुरगे आसले तेन्ना हो कोको बीच कोणाकूच खबर नासली, कोको बीच कितें तें, आनी कोण ट्युरिस्ट येयनासलेले। पूण ह्या कोको बीचार हाडपाक हे ट्युरिस्ट हाडपाक आयज सारके भरता, गर्दी हजारांनी लोक कोको बीचार येता। आनी ती सुरवात करपी हेच आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर, ते हाडप ह्या बारीकशा मोदल्या रोडाक थाराप आनी शेतां दाखोवप, मागीर मिरसांगो कांदे हे आदी ते शेतान व्हरोन हांवें पळयला जायते ते आपले भायले आवट ऑफ इंडिया जावं इंडियन ट्युरिस्ट तांकां दाखोवन ते कशें हें करप आनी ते घेवन घरा कडेन व्हरप, फॅमिली करप, फॅमिली मेंबरा कडेन मेळप, फॅमिली मेंबर कशें करप। आनी थोडे आदले ड्रायव्हर जे 85, 19 सुद्दां हांवें पळयला आदले चलयताले ते आजून पर्यंत कॉन्टेक्टान आहा तेंच्या, आनी तेंच्यानी तांकां सांबाळले आनी तेंच्यांनीच टॅक्सी ड्रायव्हरान हो आमचो कोको बीच फेमस केल्लो। आनी आयज ते ट्युरिस्ट येता आनी आमच्या बोटीन भोंवता आनी आमी आयज पोट भरता आमचें, म्हणून आमकां एक मना कडेन लागता। आनी आमी सांगूंक सोदता जे कितें बारीक मोठे कितें तेंचे डिमांड आहा ते तेंचे मान्य करचे आनी तांकां सांबाळचे आनी तेच आमचो ट्युरिझम वाडयतले अशें म्हाका दिसता। हांव राजेश नागवेकर। आतांच आमच्या प्रेसिडेंटानूय सांगलां, बाबा म्हणजे अविनाश शिरोडकरानूय सांगलां की कितली तरी वर्सां जाली आमचे कडेन हांगा ट्युरिस्ट टॅक्सीवाले येता। म्हाजोच बापूय पयलीं पासून ट्युरिस्ट टॅक्सीवालो, तो आमच्या घरानूच ट्युरिस्ट टॅक्सी आसली। तेन्ना आयज हो धंदो खंय तरी नश्ट जायत वयता, तेन्ना आयज हांव सरकारा कडेन मागणें करता, ऑनरेबल मिनिस्टर CM हेजे कडेन मागणें करता की ऑनरेबल CMन आमकां गोंयकारांक सगळ्या सांबाळ्यात आनी हेज्या फुडेंय सांबाळटलो ही अपेक्षा दवरून तेणी आमच्या ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक सगळ्यांक जावं टॅक्सी ओनरांक सगळ्यांक सांबाळचे। तशेंच माननीय आमचो टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हो हेणी आमच्या गोंयकारांक जायतो तरेन बरे भाशेन सपोर्ट केला, तेच पर्यंत तो असोच आमकां सगळ्यांक आमच्या बोटींग आतां आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलात बोटींगूय तेणी खूब सपोर्ट केला, असोच तो आमकां सपोर्ट करीत रावतलो। आनी आमचो MLA बाब केदार नायक हेणी आमकां हांगा येवन खुबसो जायतो सपोर्ट केला आनी आमचे बोटकार कशे त्रास काडटा, कशे धांवपळ करता हे सगळ्यांनी पळयलां। पूण तेंच्या माध्यमांतून आमच्या हेका धंदो येता, कोणाक टॅक्सी ड्रायव्हर तर हांगा घेवन येना जाल्यार आमचेंय चलो शकना। तेन्ना हांव हात जोडून विनंती करता आमच्या सगळ्या सरकाराक की तांकांय सपोर्ट करचो आनी बरे भाशेन तेंचे कडल्यान हे सगळे फुडले कार्य आहा ते तुमी करून घेवचें। म्हजें नांव गोविंद शिरोडकर, हांव एक हांगालो बोट ओनर। पूण बोट ओनर जावच्या पयलीं हांव एक टॅक्सी ड्रायव्हर आनी हांव तरी जाणा हो आतां कोको बीच जो आसा जो वॉटर स्पोर्ट्साक लागून आतां ही 15-20 वर्सां पयलीं मातसो फेमस आहा। तेज्या पयलीं हांगा जेन्ना शेकां आसली तेन्ना ते टॅक्सी ड्रायव्हर कस्टमरांक सांगून कितें सांगून हांगा हाडटाले आनी आमचो कोको बीच हो तेंच्यांनी फेमस केल्लो। वॉटर स्पोर्ट्स हो बिझनस ही 25-30 वर्सां आतां जाला। तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन हो आमचो धंदो टॅक्सीचो जो गोंयकाराच्या हातीन आहा तांकां ही म्हायती आहा सगळ्या गोंयची, खंय कितें कितें आहा पळय ते
तेन्ना हो त्यांच्या हातींचो काढून दुसऱ्याच्या हातीन दिवं नाकात. कित्याक जेन्ना भायले ड्रायव्हर जेन्ना गोंयांत येवन जे टॅक्सी चलयतले तांकां ही माहिती ह्या बिचांची जावं फोर्ट आनी कितें कितें आहा खंय वॉटर स्पोर्ट्स आहा कितें आहा तांकां कांय खबर ना. तेन्ना मागता सरकारा कडेन हो धंदो जो आमचो गोंयकाराच्या हातीन आहा टॅक्सीचो तो त्यांच्या हातीनूच आसुनी आनी हे जे पळय कितें ऍप जावं आनी कितें पळय हें हाडला ते मातशें तेंच्यांनी खंय तरी थारोवचें